की आता आमका हे आता घातलेले मेळटा न्ही ब्रिज असो ल्हानसो हेच्या पयलीं कितें आसलेलें हांगा? तशें पयलीं कितें नासलें न्हंयतल्यानूच लोक वयतालो. न्हंयतल्यानूच वयताले. हय हय. ओके म्हणजे आमकां हे बीन साको बीन ना नासलो पयलीं ना ना साको बीन नासलो. न्हंयतल्यान वयताले. हय न्हंयतल्यान चलत वयताले. चड बरो जाता Yes. कित्याक भायर भोंवप थोडें आसूं पूण अशें गोंयान हे करप म्हटल्यार वॉटरफॉलार वचप हे करप म्हटल्यार लोक चड येतात आनी तूं जाणा गोंयान वॉटरफॉल म्हटल्यार भरपूर आहा. ऑफ बीट गोंय जे Offbeat म्हणटा गोंय. ते आसा गोंय. ते खरें, तूं म्हणटा पळय हय. बिचीस लायन सोडी जाल्यार हे पळयत हय. न्हू जाल्यार तुमकां हांगा भरपूर एक्सपिरियन्स पळोवंक मेळटलो. आता सोपं हाडटा न्हू हय आनी आता ते ना न्हू घरा कडेन बीन पळोवंक मेळटाले आमकां पयलीं मेळटाले आमच्या टायमार पयलीं आसले ते आतां लोकांच्या घरान खुर्च्यो जाल्या खंय प्लास्टीक जाल्या लोखंडी जाल्या परत सोफा जाल्या आणि आता इतली परंपरा मोडली न्ही ही जाणट्याची परंपरा.